काय झालं बैठकीत निर्णय? त्याच्यावर आम्ही ऑलरेडी ते कन्फर्मेशन विषयी जे मेमोरंडम आसलेले त्याच्यावर आम्ही जो मेजर आसलो तो उदका खातीर आसलो तर त्याच्यावर आम्ही एक डिसिजन घेतला की जे पयलीं आम्ही एक एफिडेविट घेतलेलो जे स्विमींग पूल जे उदक लागतले ते तेणी आमच्या मांद्रेम ज्युरिडिक्शनच्या भायरसून हाडपाचें म्हणून तशेंच तेंचे आता आनी एक आमी रेग्युलेशन घेतला की जे कन्स्ट्रक्शनाक उदक लागतले ते तेंच्यांनी मांद्रेम ज्युरिडिक्शनच्या भायरसून हाडपाचें तशेंच तांकां एक आमी फुडें म्हणजे जे कन्स्ट्रक्शन जातलें विला कितें जातलें तांकां प्रत्येक एका वॉटर हार्वेस्टिंगचे हे करपाचें म्हणून तांकां ते सांगला वॉटर हार्वेस्टिंग प्लांट हे जाले हे जर तुमचे सगळे जाले ते विला जातले तांकां ऑलरेडी लायसन्स दिला न्हू हे फक्त कन्फर्मेशनान हें आसलेलें आनी लायसन्स इश्यू जालें तांकां हे जे विलाज जे हें केलें पळय ते मिटिंगेन कोणें ताका सपोर्ट केल्लो पयलीं आनी ताका सेकंड डेट कोणें केला कन्सर्न मेंबर्स कन्सर्न म्हणजे कोण मेंबर कोण सगळे फर्स्ट कोण एक्चुअली ते युनिव्हर्सली पास जाला 9 जण मेंबर्स आसलेले 2 आमचे एबसेंट्स आसलेले मेंबर ते सगळे मेळून ते पास केला आनी प्रपोज सेकंड डेट सरपंच आनी मेंबर करता. आता सरपंच म्हाका सांगा तुमच्याच कारकिर्दीत हे 18 विला येयला काय ह्याच्या पयलीं येयल्ली विला ह्याच्या जर पयलीं विला येयल्ली जाल्यार लोकांनी विरोध केल्लो किंवा पंच सदस्यांनी काही विरोध केल्लो अशें तुमच्या लक्षांत आता कशें जालें पळय हेच्या पयलीं जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स येयल्ले तेन्ना म्हाज्या हिसपान तरी हेच्याकून जास्त येयल्ले 38 विलास येयल्ले परत तिसरो पूण तांकां जसो प्रोसिजर फॉलो करून तेंच्यांनी तसोच हांवें ह्यो दिल्लो आनी तेन्ना काय कितें असो इश्यू जावंक नासलो आनी ह्यो आतां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्या उपरांत हे सगळो इश्यू जाता तो ऑलरेडी तांकां दिले ना आतां फुडें आमी आतां तांकां टर्म्स घातले हेच्या पयलीं कोणीच तांकां टर्म्स घालूंक नासले ते उदका खातीर हेच्या खातीर आयज आमी ताका फूल आमच्या हेतून टर्म्स घातलेल्या की तेंच्यांनी जाले वॉटर हार्वेस्टिंग प्लस जे उदक आहा ते मांद्रे भायले हाडपाचें म्हणून तशें आमी घालून दिलें आनी ताका आमी बोरींग तेकाच आनी परमिशन दिवन तेजें सगळें जे डॉक्युमेंटेशन आहा ते सगळें आमी पळयलें ते सेक्रेटरी कडेन गायडन्स विचारलें कितें पेंडींग आहा काय तो सगळें तेचे क्लियर आसा आनी लागले म्हाका दिसता ते एका 20 दीस जाले आनी जर आनीक एक हे दवरता जाल्यार मागीर ते DOP पळयता ते लायसन्स आनी ते आमी तरी कंडिशनल घालून दिल्यात ते डायरेक्ट दितले आणि दुसरे एक इश्यू आसलो फाटल्या दिसांनी काहीतरी स्पॉन्सर एक मुणकारांच्या घरा वचून ते अतिक्रमण सुरू जाल्लें ताचेर काय चर्चा बी जाल्या बैठकीत तेचेर आतां अजून चालू आसा म्हणजे